रोहित बॉस सगळ्यांक परत एकदा येवकार. जे महायुद्ध आम्ही कौरव रूपी बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट आणि ह्या युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट आम्ही झगडटा त्याचो आयज तिसरो दीस. आणि सकाळीच्यान खूब जाण लोक, पॉलिटिकल लिडर्स, एनवायरमेंटलिस्ट, एक्टिविस्ट सगळे जाण आमकां येवन आमकां सपोर्ट करता. आणि ह्या महायुद्धात आमच्या वांगडा पार्टिसिपेट जाता. तुमकां दिसतलें आमी सगळे आतां 3 दीस कांयच खायनासतना सकाळी ते 10 ते 5 ते 6 पर्यंत आमी रावता. जीव सामको जाम जाता, उलोवपाक तितलो नीट येना. मात जेन्ना सगळे लोक येता आनी स्पेशली आमची जाणटी बायलां आमकां सपोर्ट करता तेन्ना आमकां खूब उमेद दिसता. आनी तेंचो आशिर्वाद घेवन जसो आमचो देव पायगीणकार आसा तेजो आशिर्वाद, आमची देवी चिंबलकर्णी आसा तेजो आशिर्वाद घेवन आमी ही आमची महायुद्ध ही आमी फुडें व्हरता. आनी तेच सपोर्ट करपाक आमकां आमचो आमदार सांतआंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर आनी तेजी सगळी टीम आमच्या वांगडा आमकां सपोर्ट करपाक आयज येल्ली आसा. आमदार आमच्या वांगडा सदांच आसा. असेंब्लीन तो हेज्या बद्दल सदांच आवाज उखलता. आनी असेंब्लीचे भायर जेन्ना जेन्ना आमी ताका उलो मारला, प्रोटेस्ट जावं मिटींग जावं, तो सदांच आमच्या वांगडा आसा. आनी वत येत न्हू चळवळीन जेन्ना तो आमकां उलो मारता, फॉर एक्झाम्पल पाळे सायटीक, कुडका मागीर TCPन केन्ना प्रोटेस्टाक वचपाक जाय, मागीर करमळे ते सायटीक, तेन्ना तो फुडाकार करता. तेन्ना आमी वांगडा म्हूण एज गोंयकार आमी फुडें वयता आनी हे जे सरकार आहा बीजेपी सरकार तेज्या अगेन्स्ट झगडटा. सो तो एक लेजिस्लेटर आनी आमी सदांच म्हणटा आमी इतले दीस आमचो आमदार सांताक्रूजचो आमदार खंय आसा, तो लुपोन भोंवता कशें ते आमी सांगलेलेच आसा. ह्या फूल इलेक्शनाक तो लुपोन भोंवलो, कोणाची घरां स्कीप केली, येवकूच ना. मेजॉरिटी मायनॉरिटी हेजे भाशणां ते दिवपाक लागला. एक एक्झाम्पल म्हणून त्यांनी आमच्या आमदाराची दखल घेवची. काल ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमाव आनी मागीर केप्याचे आमदार एल्टन बाब तेवूय हांगा येवन गेल्ले. आमचे दुर्भाग्य सांताक्रूजचे आनी हे आमचे चिंबला, मेर्शे आनी हे तिनूय गांवचे की आमी निवडून हाडला ते आमदार असले निर्लज्ज ठरलेले आसा. हांव मागता आमच्या आमदारा कडेन त्यांनी ह्या हंगर स्ट्रायकान आमकां बळ दिवचे, आमकां सपोर्ट दिवचो. आनी तेजो कितें रोल आसतलो फुडें विधानसभा येता, मागीर आमची मिटिंग्स आसा, तेजे एज अ लेजिस्लेटर तो कसो आमकां हेल्प करतलो आनी हे चळवळीक हे महायुद्ध आसा हे सरकाराच्या अगेन्स्ट तो फुडें कशें व्हरतलो आनी आमकां सपोर्ट दितलो ते तेणी मातशें 2 उतरांनी सांगचें. सगळ्यांक येवकार. आमच्या आतां अजयान जशें इंट्रोडक्शन दिलें आनी हांगा सगळे चिंबल गांवचे जे नागरीक आसा जे आयज तिसरो दीस आसा हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे द्वारे आमी सदांच ज्या चिंबल गांवचो जो मुवमेंट जाल्लो आसा, जावं तो युनिटी मॉलाचे अगेन्स्ट आसूं जावं हेज्या पयलीं YT पार्काचे अगेन्स्ट आसूं, आमी सदांच आमचो तेंको जो आसा तो दिल्लो आसा. आयज तुमी पळयता की गोंयभरान कितलेशे अशे विशय चालूच आसा जे डिस्ट्रक्टीव लेवलाचेर हो जो बीजेपीचो सरकार आसा हे हाडीत आसा. आनी म्हाका याद येता की थोडे म्हयन्या पयलू म्हणल्यार ऑक्टोबरान आमी हांगाच एक मिटींग घेतलेली चिंबेल गांवच्या लोकांनी आनी त्या मिटींगेक हांव उपस्थित आसलो. खूब जाण जे एनवायरमेंटलिस्ट आसा, सोशल एक्टिविस्ट आसा आनी तशेंच बरे मागपी आसा जे दुसरे गांवांतले तेवूय त्या मिटींगेक उपस्थित आसले आनी कितलेशे जाणांनी थंय येवन आपणाची प्रतिक्रिया ह्या प्रोजेक्टा बद्दल दिल्ली. पण
तेन्ना सगळ्यांचो विरोध जो आसा तो तीव्र जाल्लो आणि त्याच्या नंतर आमी हे विधानसभेन जे विधानसभेचे सेशन जाल्ले त्या सेशनाक पासून हांवें तो विशय जो आसलो तो विधानसभेन मांडलेलो. आता इतले सगळे मांडून आणि इतले सगळे जावन तरी पूण हो सरकार जो आसा हो सरकार कोणाकूच आयकुपाचो ना असली परिस्थिती करून दवरिल्ली आसा. हो सरकार हुकुमशाहीचो सरकार जाल्लो आसा. कित्याक तांकां आयज आमच्या बारीक समाजाचे जावं बहुजन समाजाच्या लोकांक जावं आमच्या ट्रायबल समाजाच्या लोकांचे मातूय पडलेले ना. हे तयार लेक जे आसा हे आमी पळयला त्या लेकाचो सहभोंवतणी एक बरो जो फॉरेस्ट आसा फॉरेस्ट एरिया आसा शेतां आसा जी शेतां कसयता आमचे जितले चिंबेलकार आसा हे शेतां कसयता आनी तेंची जी पिकावळ आसा ती बाजारांनी व्हरून विकून आपणाचें पोट भरता. आता इतले सगळे आसून हे नेचर क्रिएटेड हे देवान आमकां रचलेले आसा आनी देवान हे देणगी दिल्ली आसा. मात ही देवाची देणगी आयज हो सरकार हो युनिटी मॉलाच्या नांवान जावं प्रशासन स्तंभाच्या नांवान आयज ही देणगी काबार करपाक उठलेलो आसा. आमी पळयता की कितलेशे कडेन उदकाची समस्या आसा. आयज आमी हांगाच पळया तुमी ह्या प्लॅटोचेरूच पळया ह्या प्लॅटोचेरूच उदकाची समस्या आसा. पण जे उदक आमचे कडेन आसा तेच उदक तुमी काबार करपाक उठलेले आसा. ह्या युनिटी मॉलाच्या बाबतींत आमी विधानसभेन जेन्ना उलयले तेन्ना तांकां सांगले तुमी हे कशें तुमी हाडटा लोकांक तुमी कॉन्फिडन्सान घेतले ते लोकांचे तांकां मातूय पडलेले ना. आयज ही पंचायत जी आसा चिंबेलची पंचायत जी रुल्ड बाय बीजेपी आसा. एक टायमार तेंच्यांनी रेझोल्युशन बीन ग्रामसभेन रेझोल्युशन घेवन रेझोल्युशन मांडली. पण आता जेन्ना म्हाका कळोन येयलें की जेन्ना रेझोल्युशन मांडून सगळें जालें तेन्ना इंटरव्यू मिन्स कोर्टान घालचे पडले जे लोकलांक जे हांगाले नागरीक आसा तांकां घालचे पडले आनी तेंच्यांनी स्टे हाडली. हांगा लोकलांनी स्टे हाडली बायोडायवर्सिटी कमिटी आसा तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाचेर स्टे हाडली आनी स्टे हाडून बसून जे स्टे हाडले नंतर इलेक्शनाचो टायम असो सगळे थंड जाल्ले सुशेगाद जाल्ले कित्याक झेडपी इलेक्शन आसलें. आता झेडपी इलेक्शना टायमार आवाज केलो नाल्यार नेगेटिव्ह वयतले हांवें तेंचे तकलेन गेले आनी ते जावन आयज तुमी पळयता की हे काम जे आसा ते थोडे दीस पयलू हेंच्यांनी काम फूल फ्लेज चालू केलें. इलेक्शन जातात 22 तारखेक. सो अशें दिसून येता की हो जो सरकार आसा हो सरकार हो गोंयकारांक कॉन्फिडन्सान घेवपाकूच सोदता. गोंयकारांक चिड्डून माड्डून वचपाक सोदता. आता हांवें 2 दीस फाटीं 1 दीस फाटीं तेंचे रिसंटली झेडपी निवडून आयल्या तेजे उलोवप आयकलें. ती म्हणटा की आपणाक कांयच खबर नासलें. अरे बीजेपीची आता ही येदी व्हडली पार्टी देशांतली सगळ्यांत मोठी पार्टी म्हणटा आनी देशांतली सगळ्यांत मोठी पार्टीचो एक झेडपी सदस्य निवडून येयलो आनी ती म्हणटा आपणाक खबर ना आनी कोण जे सगळ्यांकून चड आसतले तेजेर आपूण वयतले. आता हे म्हणणें कितें म्हटल्यार तुमकां पपीट कशें रूल करता हे आयज अशें दिसून येता की वयरसून तुमकां कितें येता तेच तुमी उलोवपाचें आनी तेच घेवपाचें. आपणाक खबर ना आपूण तेंचे फुडें वचपाचें ना. अरे तुजो तेंच्यान 2 किलोमिटर आसतलो डिस्टन्स जे आयज हंगर स्ट्रायकाक बसलेले आसा. पूण जिल्ला निवडून येवन वचून अजून पर्यंत तुमी येवंक ना. म्हळ्यार लोकांनी तुमकां जेन्ना भोवमत दिल्लें आसा तें भोवमत कित्याचेर दिल्लें आसा की लोकांची काम करपाक. हांगा लोक जेन्ना विरोधान आसा उबे रावल्ले आसा बसलेले आसा तेन्ना एक उतरान बसून बीजेपीचो सरपंचूय येना बीजेपीचो झेडपी येना बीजेपीचो आमदारूय येना. हांगा जो रुदल आमदार जाल्लो आसा तेका पडलेलेच ना आनी ही तेका दिसता की बाबा आपूण कितेंय करतलो. पण एक याद धरपाक जाय की जेन्ना जे रेव्होल्युशन क्रांतीची मोहीम जेन्ना सुरवात जाता जेन्ना क्रांती सुरवात जाता ती स्लो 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 वाडटा. आता ही सुरवात जाल्ली आसा. हांगा फुडें कितें जायत हेजो नेम ना. जसो अजयान सांगलें की हांगा आमी सगळे एकटे आसा एकटे झूज दिवपाक रेडी आसा. गांवचे लोक एकटे आसा आनी गांवच्या लोकांक झूज दिवपाक रेडी आसा म्हणून. आनी हांव आनीक विचारपाक सोदतां इतले आमी इश्यू काडले गोंयभरान इश्यू चालूच आसा. डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट चालू आसा 39A नांवान जे नवे प्रोजेक्ट ओल्ड गोवा आमी पयले ओल्ड गोवा प्रोजेक्ट हाडटाले प्रत्येक कडेन प्रोजेक्ट हाडटा. पण इतले प्रोजेक्ट हाडटा सरकार लोकांक कॉन्फिडन्स पळय आनी हरमला येदो व्हडलो इश्यू जालो थंय कितलेशे लोक भायर सरले. सो इतले इश्यू जाले पूण सरकार लोकांक गांवच्या लोकांक विथआउट कॉन्फिडन्स घेयनासतना भायर सरता. ते आपणाचे अप्रोवल दिता. आता तांकां खंय सरपंचान लायसन्स ग्रांट केल्ले आसा ह्या युनिट मॉलान. आता हे लायसन्स कशा बेसिसाचेर ग्रांट केला जेन्ना 3 रेझोल्युशन जाली 3 रेझोल्युशनान लोकांनी म्हटल्यार भोवसंख्य लोक जो आसा तेंच्यांनी रेझोल्युशन घेवन मांडले की आमकां हो प्रोजेक्ट नाका म्हणून. इतले आसून बसून ग्रामसभेची व्हॅल्यू उरली कितें. जेन्ना अशें चलता हो जो प्रशासन म्हणटा प्रशासन तुमच्या दारी हे प्रशासन करता कितें.
आयज तत्वांची गजाली उलयता, अंत्योदय येतात, ग्रामोदय येतात, तो एक ग्रामोदय तत्व म्हणटा पळय ते खंय आसा? ह्या मुखेलमंत्र्यान उत्तर दिवपाक जाय की खंय गेली तुमची तत्वां? ही तत्वां तुम्ही खंय भाड्याक घातलेली आसा? खंय आसा ती तत्वां? आयज प्रत्येक जो बीजेपीक सपोर्ट करता तेंच्यांनी चिंतपाक जाय. आयज आमच्या बहुसंख्य आमच्या ट्रायबल एरियांनी अटॅक चालू आसा. आयज ट्रायबल लिडर जे आसा, जावं ट्रायबल आमदार आसा, ट्रायबल सरपंच आसा, ट्रायबल झेडपी आसा, हेंच्यांनी चिंतपाक जाय. आयज बीजेपीचे कितलेशे आमदार आसात ट्रायबलाचे, ते आमदार आयज ओगी कित्याक आसा? ते एक उतरान तोंड उलयना. पण जेन्ना पॉलिटिक्स येता तेन्ना तुमकां राजकारण करपाचें आसता, तेन्ना तुमकां ट्रायबल याद येता. आमी ट्रायबल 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 म्हणटा. आतां ट्रायबल म्हणटा तेन्ना तुमी हे येवन भायर कित्याक सरना? तुमी हांगा चिमला गांवांत येवन ह्या ट्रायबल भावांक सपोर्ट करपाक जाय आसलो. आमी हांगा चिमला गांवांत येवन सपोर्ट करता, तसोच प्रत्येक जो कोणीय आसूं, रुलींग आसूं, ऑपोजिशन आसूं, ह्या आमदारांनी येवन सपोर्ट करपाक जाय आसलो की आमकां हे असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट नाका म्हणून. जेन्ना गांवच्या लोकांक नाका, जेन्ना गांवचे लोक हेचो विरोध करता तेन्ना आमकां तांकां नाका. मात कितें करता? हे तोंड बंद करून ओगी आसा. एक जाप भायर सरना. कित्याक सरना? तुमकां कितें जाला? तुमी कोणाक भियेता? कोणाच्या डायरेक्शनान तुमी चलता? आयज बहुजन समाजाचे लोक जावं ट्रायबल समाजाचे लोक जेन्ना अशे हरताल्याक बसतात, जेन्ना अशे स्ट्रायकाक, हंगर स्ट्रायकाक बसतात, 3 दीस जाले, बाबडे हांव तेंचेडे उलयतालो, तेंचेडे उलोवपाक बसून हें जायना, जाम जाल्या. कित्याक सकाळच्यान सांज पर्यंत तांकां उदक नासतना, जेय नासतना ते रावचें पडटा. आयज हांव बसून हांगा येयला, हांव एक कांयच खायनासतना, कांयच हें करना, कित्याक म्हाकाय जी कर्टेसी आसा हांवूय येवंक ना, कांयच खायनासतना येयला. हांव सांगता कित्याक ही कर्टेसी ही दवरपाक जाय. आनी हांव ह्या जे ट्रायबल समाजाचे जे लिडर आसा, जे सदांच आपूण ट्रायबल समाजाचे लिडर म्हणटा, आमी हेंका लागून हे करतले, ते करतले, अशें करतले, तशें करतले, सगळे म्हणटा. पण कोट्यांनी पयशे वयता, कोट्यांनी पयशे काबार करता ट्रायबलाचे, पण ते पयशे जाय थंय यूज करिना. हांव एलिगेशन घालता ह्या सरकाराचेर, जे जाय थंय यूज करिना, पण नाका आसलेल्या प्रोजेक्टांक हाडटा. आयज हो युनिटी मॉल कोणाक लागून येता? आयज बारीक समाजाचे लोकांचे पोट चिड्डून हो मॉल हाडटा. गोंयकारांक न्हू, हो भायल्यांक हाडटले आनी भायल्यांक हाडून भरतले. हांव परत एकदां सांगता की ह्या प्रोजेक्टाच्या विरोधात आमचे झूज हे चालूच उरतले. आमचो पूर्ण रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो पूर्ण तेंको ह्या जो प्रोटेस्ट आसा, हो हंगर स्ट्रायक आसा, हेका पूर्ण तेंको आसतलो. आमी विधानसभेन जे मांडपाक जाय ते प्रश्न विधानसभेनूय मांडटले, विधानसभेच्या भायरूय मांडटले. आमकां जाय की आमचे गांव आमचे कडेन उरलेले. आमकां खबर आसा की जेन्ना आमच्या गांवांनी प्रसंग असो येयलो, आमी खरेंच म्हणटा, आमचे चिमलकारूय भुरगे जे तरणाटे आसा, जावं चिमलकाराचे जे सगळे आसा, आमचो गोविंद बाब आसूं, अजय आसूं, बाकीचे जितले चिमलकार आसा ते आमच्या पाया गांवांत असो 39A अंडर प्रोजेक्ट करता त्या पाया गांवांत सपोर्ट करपाक येयले. तशेंच आमचे नावशी मरिना प्रोजेक्टाच्या टायमारूच ते सपोर्ट करपाक येयले. तशेंच आमी बाकीच्याय कितलेशे एरियान, आनी ह्यो चडश्यो बहुसंख्यक आमच्यो पळोवंक गेल्यार रिसंटली आमी पळयता करमय असो इश्यू जालो. ह्या बहुसंख्यक जो आसा तो ट्रायबल विलेजीस आसा, आनी हो कॅल्क्युलेटेड अटॅक ऑन ट्रायबल आसा. म्हाका तर दिसता, हांव एलिगेशन घालता की हो कॅल्क्युलेटेड अटॅक ऑन ट्रायबल आसा. कित्याक तांकां खंय ना खंय हे डिसबर्स करपाक जाय आनी तांकां भायले जी हे आसा मायग्रेटेड जे लोक आसा तांकां हाडून हांगा भरपाक जाय आनी तांकां तेंची पॉप्युलेशन वाडपाक जाय. जे करून जे सेन्सिसान दिसतलें की ट्रायबल हांगा पॉप्युलेशन ना म्हणून, ट्रायबल पॉप्युलेशन कमी आसा म्हणून. आयज हांव मागता आमच्या ट्रायबल लोकांकडे, सगळे एसटी भावांकडेन, तुम्ही भायर सरचे, ह्या प्रोटेस्टाक येवचे. असे कितलेशे प्रोटेस्ट जातात, कितलेशे हंगर स्ट्रायक जातात, ह्या कडेन तुम्ही येवचे. तुम्ही जेन्ना सपोर्ट करतले तेन्ना तो आवाज आनी तो आक्रोश जो आसा तो वाडटलो. तो आक्रोश समज कमी जालो जाल्यार आनी कांयच जावपाचें ना. हांव पयर काल हांगा टीसीबीन गेल्लो. टीसीबीन जेन्ना गेलो करमयचो प्रोजेक्टा टायमार, सो तेंचो रिपोर्टाक लागून आमी सायट इन्स्पेक्शन गेले. सायट इन्स्पेक्शन अजून रिपोर्ट येना, 25 दीस जाले. सो ही परिस्थिती आसा. आयज परत आमदारांक वयचें पडटा. तेजे पयलूय हांव गेल्लो थंय वचून पळयत जाल्यार तेय रिपोर्ट दिना. आमी फाल्यां दिता, परवा दितात, तेंच्यान जाल्यार फाल्यां दिता म्हणून. सो अशी परिस्थिती जी निर्माण जाल्ली आसा, जो गुड गव्हर्नन्साचो नारो, जो प्रशासनाचो नारो जो आसा तो मुखेलमंत्री दिता, हो नारो फोटींगपणाचो नारो आसा. हो फक्त आपणाचे पोळी भाजपाची, कशे पयशे भितूर येतले आनी आपूण रिचेस्ट पार्टी जातली, कशे आमचे पोटां भरतली, हो नारो आसा. हो बारीक समाजाच्या लोकांक वयर काडपाचो नारो ना, हो काबार करपाचो नारो आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन, आयज तुम्ही मतां मारपाक वयता, ह्या बीजेपीक मतां मारपाक वयता, अशे लोकांक रस्त्यार हाडलेले आसा, लोकांक हंगर स्ट्रायकाक बसयल्ले आसा. आयज बारीक लोकांक आमच्या हंगर स्ट्रायकाक बसयल्ले आसा. हांव मागता सगळ्यां कडेन, गोंयकारां कडेन, की तुम्ही भायर सरचे. येता त्या 4 तारखेक सकाळच्या 10 सुमार सगळ्या चिमल गांवाच्या लोकांनी हांगा मिटींग आपयल्ली आसा.
ही महासभा जातली, जी महासभेक तुमचो तेको, आयज गोंयकारांचो तेको हांव मागता, सगळ्या गोंयकारांक. काय आमी सोशल मिडियाचेर पोस्ट घालून काय फायदो ना, हांगा भायर सरपाची गरज आसा. पोस्ट घालतले, कमेंट मारतले, काय फायदो ना. आमी समज भायर सरतले, लोकांक दिसतले, ह्या सरकाराक दिसतले की बाबा लोक आसा, लोक जिते आसा आनी गोंयकार भायर सरतले, ह्या आक्रोशान भायर सरतले, तेन्नाच हे प्रोजेक्ट स्टॉप जातलो, नाल्यार हे आपणाक जाय तशें करून उडयतले. सो परत एकदा हांव हात जोडून सगळ्यां कडेन विनवणी करता की येता त्या 4 तारखेक तुम्ही सगळे गोंयकार म्हणून भायर सरोया. गोंयकार म्हणून आयज चिमेलकारांक तशेंच गोंयच्या प्रत्येक गांवांनी, ज्या ज्या गांवांनी असे डिस्ट्रक्टिव्ह प्रोजेक्ट येता त्या त्या गांवांनी आमी तेको दिवपाक, फाल्यां चिमेलकाराक तुम्ही तेको दिल्यार तुमच्या गांवांत केन्नाय असो प्रसंग येयलो जाल्यार त्या गांवांत ते येतले, आमी येतले. सो हे मागता तुमचे कडेन की तुम्ही सगळ्यांनी येवचो आनी आमचो पूर्ण पाठिंबो, बिंग सानांद्रेचो आमदार, तशेंच आमच्या झेडपी मेंबर्स आसतले, तशेंच आमचे बाकीचे पंच सदस्य आसतले, जावं आमची आख्खे जे लोक आसा तेंचे कडल्यान जाता तितलो तेको आमी ह्या प्रोजेक्टा अगेन्स्ट वावुरपाक लावन दितले. तशेंच विधानसभेन जितलो प्रश्न मांडपाक जाय तो विधानसभेन आमी प्रश्न मांडटले. आनी आमचो म्हणल्यार हेच्या पयलूच्यान आमी कंटिन्युअसली जे काम केलां, अजयान जे काम केलां, गोविंद बाबान जे काम केलां, हे कंटिन्युअस तांकां एप्रिशिएट करपा सारकें आसा. कित्याक इतल्या ह्या सरकाराच्या अगेन्स्ट झुजपाक खूब खापासतात जाय आनी ते स्ट्रॉंगली फायट करता. सगळे हांगा जितले जाण आसा, हांगा आमची काकी आसा ती कितलीशी फायट करता, बाकीची जी बायल मनशां आसा ती, हांवें व्हिडिओ पळयतालो, ती कितलीशी उमेदीन उलयता. तेंच्यान सांगलें की उदक जे आसा ते उदक आमचे रगत जे आसा, रगत न्हू आमचे उदक आसा म्हणून ह्या तोड्या लेकाचे. सो इतले तळ्याचे आमचे हे आसा म्हणून सांगलें. सो इतले जे हितून आसा म्हणल्यार स्पिरिटान आसा, हांव मागता लोकां कडेन, गोंयकारां कडेन मागता की तुमी हो तेको तुमचो दिवचो आनी ह्या हो जो प्रोजेक्ट आसा तो ओपोज करून हो भायर मारचो. विरेश, 3 इंजिनां तुवें सांगली, एक म्हणल्यार पंचायत, दुसरें म्हणल्यार झेडपी, तिसरो म्हणल्यार आमदार. ही 3 इंजिनां हिंगा डिरेल जालेली. खास करून जेन्ना आमी हेजे पळयता युनिटी मॉलाच्या प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट हे पळयता जाल्यार तो ही कितली डिफिकल्ट जातलें जावपाक. पळय कशें इंजिनां डिरेल जालें. पळय कशें आसा, पिपल्स पॉवर इज सुपिरियर. हांव सदांच म्हणटा की आमकां खूब जाण खूब कितें म्हणटालो, इलेक्शनाच्या टायमारूय म्हणटा, मागीरूय म्हणटा, पण पिपल्स पॉवर इज सुपिरियर. आयज लोकांनी दाखोवपाची गरज आसा. लोकांनी हे जे कोण अशें उलयता, म्हाका तो स्टेटमेंट पळोवनूच म्हाका अशें दिसपाक लागलें की ऑलरेडी ती फितूरपणां जाल्ली आसा, ती ऑलरेडी सेटिंग जाल्ली आसा. सो ही सेटिंग सारकी तोंडार कळटा. जेन्ना मिडिया तुमकां विचारता, तुमी एटलिस्ट म्हणपाक जाता आपूण वचोन मेळटले, तेंचे कितें आसा तो प्रश्न घेतले, मात तें जावना. ती डायरेक्ट म्हणटा ना आपूण कितें आसा तें पळयतले, आमचो आयज आपणान घेतला, आपूण बरी नासली आनी कितें असले स्टेटमेंट दिता. सो हे जे आसा ते इमॅच्युअर स्टेटमेंट्स आसा. हितून क्लियर कळटा की हे ऑलरेडी फितूर जाल्ले आसा. हांगा आमदार, सरपंच जावं झेडपी हे टोटल फितूर फिक्सिंग जाल्ले आसा. हे लोकांनी डिसायड करपाक जाय. आयज गोंयकारांनी डिसायड करपाक जाय की आमकां ह्या सरकारांतले हे अशें करता ते जाय काय हेंकां विरोधान मारून तेंकां भायर मारपाक जाय. आनी असलो जो प्रोजेक्ट आसा हो प्रोजेक्ट आमकां जाय, कित्याक जाय हेजो प्रश्न चिन्ह आसा. आयज एकट्यान तरी येवन भायर येवन सांगूंक जाल्लें की बाबा हो प्रोजेक्ट येता तो बऱ्याक लागून येता, हेका कितें फेसिलिटी मेळटली, आमकां कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलो, आनी कितें जातलें, हे कोण उलयना. प्रत्येक गोष्ट जी आसा ती हाडून ठोपता. आता प्रत्येक गोष्ट समज ठोपूंक लागले नाल्यार गोंयकार वयतले खंय. हांगा सगळे आपापणाची हे बसतले. फाल्यां तो मॉल येयलो, त्या मॉलांत कोणाचे कितें येतले हे कोणाक सांगला हांगा, कोणाक काय सांगूंक ना. सो ही जी फॅसिलिटीज जी आसा तुमी हाडटा, सरकार हाडटा म्हणटा ती कोणाक लागून हाडटा, ह्या कॅपिटलिस्टांक हाडपाक सोदता. फाल्यां रिलायन्साक काडून दितले, फाल्यां अदानीक काडून दितले, फाल्यां जिंदालाक काडून दितले. गोंयकारांक काय उरपाचें ना. ते म्हणटाले लीज करतले, ऑलरेडी लीज करून दिल्या. मिरामार वचून पळया तुमी, मिरामार जी रेजिडेन्स जाल्ली ऑलरेडी लिजार काडलेली आसा. तुमी हांगा अंजुणा वचून पळया, अंजुणा ऑलरेडी तेंच्यानी लीज काडून ते ताज्याक दिल्ली आसा. सो प्रत्येक गोष्ट ते आपूण सरकार करता म्हणटा आनी काडटा आनी मागीर लिजार काडून दिता, प्रायवेटायज करता. पीपीपी मॉडल हो तेंकां बरोच पडलेलो आसा. सो हांव मागता गोंयकारां कडेन, गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की हो जो सरकार आसा हो गोंयकारांक लागून आसा काय भायरसून कोण येतले, व्हडले व्हडले लॉबी येतली ते लॉबींग दिवपाक आनी गोंय विकपाक लागून. एक मिनिस्टराचो हे सायडीन कितें तरी लँडाचो कितें तरी इशू आहा म्हणटा. लोकूय म्हणटा की हेच्या सायडीक जो हे आहा ताका एक्सेस ना आणि हे समज तर मॉल येयले जाल्यार मागीर ताका एक्सेस मेळटलो म्हणटा. एका मनशाक लागून हे डिस्कस डेफिनेटली आता आमी पळयता की हेच्या पयलू जेन्ना मिनिस्टर जो आसा ते मिनिस्टराचे हांगा ओल्ड गोवा पासून सेम इश्यू जाल्लो आपणाचे पर्सनल इंट्रस्टाक लागून. आता हांगा पासून आपणाचे पर्सनल कितें इंट्रस्ट आसा ह्या इंट्रस्टाक लागून समज कोण करता तेजो पूर्णपणा विरोध करपाक जाय. कित्याक सेल्फ गेनाक लागून तुमी गांव पिड्ड्यार करपाक शकना, गांवाचो जो रिसोर्सीस आसा तो पिड्ड्यार करूंक शकना, गांवाचो रिसोर्स काबार करपाक शकना. सो हो पयलू आमी चिंतपाक जाय की आनी जो पक्ष आसा तो पक्ष धोरणां व्हडली व्हडली म्हणटा. हांगा तुमचे ऑफिस घातलेलें आसा, ही धोरणां व्हडली व्हडली तुम्ही ऑफिसाचे सकयल जे
एनवायरमेंट आसा हांगा पॅम्पलेटी आमकां पासून ते लिफलेटी आनी ते व्हडले व्हडले धाडटा एनवायरमेंटाचेर हेजेर तेर कितें फायदो ते बायोडायवर्सिटीचे जे हे मारता पळय पोस्टर मारता आनी तो बुकलेट केल्ली आसा पळय ती कितें कित्याची अर्थ कितें आसा तेका त्यो बुकलेटी कित्याक बेस्ट ऑफ मनी जालो न्हू नाल्यार त्यो बुकलेटी करून लोकांक बेश्टी डिस्ट्रीब्यूट करून आमी हे केला ते केला अशें केला तशें केला अरे ते आसा ते रिसोर्स साल्वार करीत तुमी आसा ते रिसोर्स काबार करून उडयता सो प्रश्न एकूच आसा आनी आन्सरूय तेजो एकूच आसा की सेल्फ गेनाक लागून जावं आपणाच्या पर्सनल बेनिफिटाक लागून असले प्रोजेक्ट हाडचे न्हू आनी असले प्रोजेक्ट जेन्ना हाडटा कितेंय प्रोजेक्ट तुमी हाडपाक सोदता नाल्यार लोकांक कॉन्फिडन्स घेवंक जाय जेन्ना ग्रामसभेन तिन्ना रेजोल्युशन घेतले आनी विरोध केलो तेन्ना हो प्रोजेक्ट ओपोज करून भायर मारपाक जाल्लो मात तरी पूण हो ठोपपाचो प्रयत्न केल्लो आसा सर आणि हांगासर अशें आसा की 17 मजली बिल्डींग जी आसा एका तेंकूनच ते हाडपाचें आसा ऑलरेडी ताणी कितें केल्लें आसा ते हे करपाक सॉइल टेस्टिंगा खातीर येयल्ले ते परंतु आमी तांकां धांवडोवन घातले आतां म्हाका एकूच सांगा हे जे हांगासर कितें जाता ते आमी कोणूच चिमलकार म्हाज्या घरा खातीर हांगासर जागो मागिना हो कितें आमचो सगळ्याचो उदकाचो जो प्रश्न जो आसा पळय काय न्हू पुर्तुगेज टायमार आमी सदां म्हणटा पणजे 1908 जेन्ना उदकाचो दुश्काळ पडलो त्या वेळार हे हांगासर ह्या तळ्याचें उदक पणजे रायबंदरा सगळ्याक पावयलें इतकी सुद्दां हांकां अक्कल ना की बाबा आमकां दिसता आतां जितको पुर्तुगेज संवेदनशील आसलो पळय काय न्ही तितके हे आतांचे सरकार संवेदनशील ना म्हणजे तुम्ही मातशें आमकां हेका सांगचें पळय आतांच जसो प्रश्न केला त्या प्रमाणे आमी पळयला की गोंयभरान जो उदकाचो प्रमाण आसा ग्रावंड वॉटर लेवल जो आसा तो ग्रावंड वॉटर लेवल 40% डिप्लेट जाल्लो आसा आतां 40% डिप्लेट हो व्हडलो चिंतेचो हे आसा म्हणल्यार आयज गोंयकार कशें ओगी आसा म्हाका कांय खबर ना आनी सिमिलर थिंग हांगा जेन्ना तोयार लेक जो आमी पळयता त्या लेकाचे जेन्ना उदक जे हेच्या पयलू जेन्ना उदक नासलें तेन्ना पणजे पावयताले पणजेच्या लोकांक हे उदक गावले सो हे सगळे म्हणल्यार चल एड्युकेटेडूय लोकांक खरेंच म्हणल्यार तांकां चिंतपाची गरज आसा की 40% उदकाचो डिप्लेट जाला हे फुडें समज आनीक डिप्लेट जालो आनी गोंय राज्य जे आसा ते सिक्किमाच्या फाटल्यान दुसरें आसा जेजो सगळ्यांकून कमी डिप्लेट जाल्लो आसा ग्रावंड वॉटर जितलो डिप्लेट जातलो तितले हे जे आमचे सैम आसा आमचे जे दोंगर आसा आमची शेतां आसा जावं आमचे जे कुळागर आसा हांगा उदक पावपाचें ना उदक पावना म्हणून ती झाडां मरून वयतली हांगा तळपां जातली ही तळपां जावपाक जाय गोंयांत हे आमी चिंतूंक जाय आनी असो सेम सिच्युएशन हो तळ्यार लेकार आसा आनी सेम सिच्युएशन हे सहभोंवतणीचो जो बायोडायवर्सिटी आसा ह्या बायोडायवर्सिटी जाता आनी जेन्ना हांवें आयकलें आनी जेन्ना ते कोण येयल्ले सॉइल टेस्टिंग करपाक तेंच्यांनी खोदलें भितूर सॉइल टेस्टिंग करपाक बुराक मारले भितूर गेले सो तेन्ना तांकां विथीन 6 मीटर 4 मीटर 2 मीटर ह्या हेजेर तांकां उदक गावलें सकयल म्हणल्यार तुमी चिंतूंक शकता इतल्या लागीं तांकां उदक गावलें म्हणल्यार जेन्ना आमी बांय मारता जावं बोरवेल मारता तेन्ना डीप वयचें पडटा पण इतले लागीं म्हणल्यार 6 मिटराचेर पासून तांकां उदक गावलें सो ह्या इतल्या लेवलाचो रिजर्वर इतले आसा हांगा की उदकाचो प्रमाण चड आसा सो हो समज उदक फाल्यां कन्स्ट्रक्शन केलें आनी कितें हें उदक सगळें भायर मारतलें जशें बांबोये गांवांत जाल्लें आसा बांबोये आमी एक प्रोजेक्ट जो आसा वर्ल्ड वायड रिसॉर्टाचो हो असोच हाडिल्लो आसा आनी थंय अशेंच जालां उदक मारता भायर मारता इट इज अ क्रिमिनल एक्टिविटी हांगा आमी तांकां WID कंप्लेन केल्ली आसा कलेक्टराक घातलेले आसा सगळ्यांक घातलेले आसा पण ही यंत्रणा आसा पळय ही बीजेपीचे खुस्तार चलता हे बीजेपीक सपोर्ट करपाक जाय आनी बीजेपीचे जे हे लॉबीज येयल्ल्यो आसा ह्या लॉबीज कशे सपोर्ट करपाक जाय हेजेर काम करता सो हांव गोंयकारां कडेन परत एकदां मागता की तुमी चिंतूंक जाय आमी हे उदक आमचें सोंपया अशें आनी फुडल्या पिळगेक कांयच दवरुया नाका आमी दुसऱ्यांचेर डिपेंडंट रावया आनी आमी सोंपया काय आमी हेका लागून फायट करुया आमी हेका लागून झूज करुया आनी झुजोन जिखोया हे गोंयकारांचेर हे आसा हांव मागता सगळ्यां कडेन की परत एकदां की 4 तारखेक जी महासभा दवरिल्ली आसा ते 4 तारखेच्या महासभेक तुमी सगळे येवचे बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आसता सगळे हितून पंचायतीनी बायोडायवर्सिटी मॅनेजमेंट कमिटी आनी PB आहा तो पीपल्स बायोडायवर्सिटी रजिस्टर आहा तो हे करता प्रिपेअर करता आता ह्या हितून जे पळय पाक येयला पळय त्या हितून ऑलरेडी त्यांनी प्रिपेअर केलेलो आहा झाडां नोंद केलेली आहा आता ती सगळी झाडां मात्र तो BMC तो कितें फायदा पळय तेच म्हणटा हांव BMCचो अर्थूच उरलेलो ना समज अशें जालें कित्याक हांगाच न्हू आयज तुमी खंयी वचून पळया आमच्या बांबोळेनूच पळया बांबोळे तुमी सगळे केले कुर्का बांबोलीम BMC सगळी कमिटी आसा मात अर्थ कितें आसा कमिटीचे थ्रू ते रिपोर्ट पावपाक जाय रिपोर्ट पावून तेंच्यांनी एक्शन घेवपाक जाय बायोडायवर्सिटी कमिटीन उलोवपाक जाय अरे एक तरी तुमी पळयला की बायोडायवर्सिटीचो चेअरमॅन येता आनी तो सांगता की बाबा हें जावपाक जायना दिस इज रॉंग कोणूच उलयना कित्याक सगळे पपीट जाल्या हांव परत सांगता सगळे पपीट जाल्या
ती नावा पुरती बायोडायव्हर्सिटी नाल्यार बंद करा ती बायोडायव्हर्सिटी कमिटी. तो हे दवरिला पळय तो चेअरमॅन कोण आसा ताका काडा, सगळे बंद करा. कित्याक पयसो टॅक्स पेयराचो उडयता? आयज हे अर्थ तो कमिटी करप कारण कितें आसलो की हांगा बायोडायव्हर्सिटी येतले ते बाबा हे जे आसा कितें समज थंय उदकाचो प्रमाण कमी आसा, थंय फॉरेस्ट एरिया आसा, थंय जावं जनावरां आसा, डिफरंट टायप ऑफ स्पिसीज आसा, हे स्पिसीजांक प्रोटेक्ट करपाक लागून ह्यो कमिटी बायोडायव्हर्सिटी कमिटी आसा. आतां ह्यो बायोडायव्हर्सिटी कमिटी फंक्शनूच जायना जाल्यार अर्थ कितें आसा? अर्थूच ना तेजो. सो एका नांवा पुरती दवरतले तुमी कमिटी आनी जेन्ना रिपोर्ट येता बायोडायव्हर्सिटीचो तुमकां PBR येता, तो रिपोर्टाचे सगळे भरिल्ले आसा आनी तेका ते समज कन्सिडरेशनान घेयनासतना तुमी आपणाक जाय तशे प्रोजेक्ट हाडटले जाल्यार अर्थ कितें आसा तेजो? हो सरकार सेंटर गव्हर्नमेंट BJPचो आसा तोय तसलोच जाला, नालायक जाला, आनी गोंय सरकार जो आसा तोय नालायक जाला. तांकां फक्त गोंयचे रिसोर्सीस आनी गोंय सगळें सोंपोवपाक जाय. गिरीश बाब, आज तिसरो दीस हो प्रोटेस्ट आसा तेका तुवें उपस्थिती लायली. तुवें सुरवाती पासून ह्या प्रोजेक्टा खातीर विरोध केला. हो युनिटी मॉल म्हणटात पळय ती कोणाची युनिटी करपा खातीर हो येता आनी आतां लगेच एसेंब्ली सेशन येवपाचें आसा. ह्या एसेंब्ली सेशनाक हो तूं उठोवन धरतलो हो प्रश्न? पळय आमी निश्चितपणे हेच्या पयलूय आमी विधानसभेन हो प्रश्न उठोवन धरलेलो. विधानसभेन बसून आमी प्रश्न विचारलेलो की हो युनिटी मॉल कोणाक हाडटा, कित्याक हाडटा, आनी त्या टायमार बसून अशें जालें की आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच करतले. पण कॉन्फिडन्स कोणाक घेतलो? की ग्रामसभेन जेन्ना विरोध केलो तो विरोध जावन बसून हो काम चालू केला. म्हटल्यार हितून कळटा की हो जो सरकार, जो मुखेलमंत्री आसा प्रमोद सावंत आनी तेजी बाकीची कॅबिनेट आसा, हे फोटिंग जाल्ले आसा. तांकां फक्त फोटिंगपणाचे हेजेर चलपाक जाय. तांकां खरें कितें आसा जावं फॅक्ट्स कितें आसा हे फॅक्ट्स पळोवपाचें ना. सो आयज ते म्हणटा की आमी हे हाडटले, प्रशासन स्तंभ हाडटलो. तो कितलो 17 मजलीचो? आतां 17 मजलीचो प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल हाडटा. अरे हो कोणाक लागून? हेजो कांयच अजून पर्यंत आमकां डेटा आतां पत्ता लापता. आतां डिस्ट्रिक्ट 3rd डिस्ट्रिक्ट कमिटीची मिटींग जाली, ते मिटिंगेक पासून सेम जाले. अरे आमकां काय सांगूच ना. आमचो जो कमिटी रिपोर्ट आसता तो कमिटी रिपोर्ट पासून दाखोवना. अरे आमी खंयच्या बेजाचेर आर्ग्युमेंट करतले, खंयच्या बेजाचेर उलयतले? आमी ओपोज करना, पण आमी म्हणटा कितें एटलिस्ट आमकां दाखया कितें येता कितें ना. सांगा कशें जातलें, की कशें इम्प्लिमेंटेशन जातलें हें कांयच सांगिना. सो सरकार जो आसा हो सरकार फक्त दोळ्यांचेर पानां लायता आनी आपणाक जाय तशें करून सोडटा. एकूच ऍड करता हे प्रशासन स्तंभाचे अजून काम चालू जावंक ना. आयजूच म्हाका थोड्यांनी क्वेश्चन केला, स्तंभ येता, स्तंभ म्हटलं त्याच्यामध्ये एक स्तंभ येता म्हणून तुम्ही स्तंभ येयला तुमकां कितें वयता करतो? लोकांकूय सांगता, क्लॅरिफाय करूं सोदता. प्रशासन स्तंभ म्हटल्यार एक 17 मजली बिल्डींग. आतां तर कितें येतलें आमकां कांयच खबर ना. 17 फ्लोर बिल्डींग जे युनिटी मॉलाची सायडीक तुमची जागा दिसता थंयसर ती व्हडली बिल्डींग येता. थंयसर सगळे प्रशासन आहा ते थंयसर जातले, म्हणजे पणजे जावं आनी खंयचे सभोवतीचे थंयसर येतले. आनी कितली जागा एक्वायर केला ते आमचे डिटेल्स ना. मागीर इतलेंच आमकां खबर आहा हे अंडर पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप म्हटल्यार PPP मॉडेलाचेर हे तेंच्यांनी नॅशनल बिल्डींग कॉर्पोरेट कंपनी NBCC जेचे सांतिनेज ऑफिस आहा ते कंपनीक दिल्ली आसा. ती कंपनी ते सगळे हे बिल्डींग बांदतले. युनिटी मॉल आहा ते सरकार बांदता, GTDC बांदता. मग हे आसा ते प्रशासन स्तंभ तेंचो ते म्हणटा एम्बिशियस प्रोजेक्ट. जसं की 7 प्रोजेक्ट आहा तेंचे 2003 कोटींचे 7 प्रोजेक्ट आहा. तितून सर्किट हाऊस आहा, मागीर तितून ओल्ड जुंता हाऊस आहा ती परत जातली. तितून आनी एक बिल्डींग आहा ती प्रशासन स्तंभ. फक्त स्तंभ येना. सो लोकांनी तो हे चिंतपाक जाय की 17 मजली बिल्डींग येता आनी तिची बुन्याद कितली आसतली. हे 4 फ्लोराची 4 लेयर युनिटी मॉलाची 4 लेयर फाउंडेशन आनी 17 मजली कितली बुन्याद आसतली. आनी जेन्ना NBCC थंयसर सॉयल टेस्टिंग करतले आमी सगळ्यांनी थंयसर तांकां आडयलेले आसा. जर ही चळवळ परत करपाक जाय प्रशासन स्तंभा खातीर जाल्यार तिवूय आमी करतले. मात सध्या आमी दोनूय प्रोजेक्टांचेर झगडटा आनी हांव आमदारा कडेन मागता की हे प्रशासन स्तंभाचेर सगळे डॉक्युमेंट कितें आहा कॉलिंग अटेन्शन घालपाक जाय, रेजोल्युशन घालपाक जाय, मागीर शॉर्ट डिस्कशन घालपाक जाय. त्या असेंब्लीन सगळे आमदार ऑपोजिशन आमदारांनी घालचे आनी हे प्रशासन स्तंभ आनी कितें आहा ते युनिटी मॉल हांगसर चिमला गांवसून भायर मारचे. नमस्कार. पॉलिटिकल ॲक्टिव्हिस्ट संदीप नाईक. बाबा आमचे अजय बसलेले आमदार आनी ग्रामस्थ गांवचे ह्या सगळ्या लेवलाचेर जे कितें उलोवपाक जाय आसलेलें आनी मोठ्या प्रमाणात गोंयांत कितें घडणूक घडल्या त्या प्रकरणाचेर
कसो आवाज उठोवपाक जाय हे गोंयकारांक दाखोवन दिलेलें आसा. हो जो सरकार आसा तो पुरतो आगो आनी भेरो जाल्लो आसा. हेका खंयच कितें दिसना. जे प्रकल्प हाडटा, जे गोंयकारांक नाका आसलेले 17 मजली आनी त्या मॉडेलांचेर मोठे मोठे प्रोजेक्ट घेवन लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना मोठ्या प्रमाणात त्रासान घातलेले आसा. गोंयकारांक पंचायत लेवलाचो अथवा म्युनिसिपल कावन्सिलाचो बीएमसीचो खंयच्याय लेवलाचेर जर आमी पळोवपाक गेले जायत जाल्यार तांकां परमिशनां कशी ग्रांट जाता आनी त्या परमिशनाचेर ते दोळे धापून कशी कामां चालू करता. आनी एक गोंयकार जर गेलो जायत जाल्यार गोंयकारांक त्या परमिशनाचे 50 फावटी तरी मारच्यो पडटा. पण आयज आमचे गोंयकार त्रस्त जाल्लेले आसा, गो उपोशणाक बसलेले आसा. तांकां खंय तरी मोठ्या प्रमाणात त्रास जाल्लो आसा. गोंयकारांनी मुखार मोठ्या प्रमाणात फुडें येवपाची गरज आसा आनी ह्या प्रोटेस्टाक साथ दिवपाची गरज आसा. येता ते 4 तारखेक 10 वरांचेर ह्या प्रोटेस्टाक मोठो साथ दिवचो हें हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां. युनिटी मॉल आमका नाका. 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 युनिटी मॉल भायर मारा. युनिटी मॉल भायर मारा. युनिटी मॉल भायर मारा. युनिटी मॉल भायर मारा. काल ते झेडपीक गौरी कामत म्हणून ताका चिंबलचे रिपोर्टरांनी प्रश्न विचारलो. ते मेजॉरिटी आसा ते वाटेन रावतले म्हणटा आनी हांगा बसल्या ते मेजॉरिटीक लोक ना म्हणटा, थोडेशे म्हणटा. ताजेर तुजी प्रतिक्रिया? पळय कशें आसा, आयज तांकां निवडून येयले म्हणटकूच तांकां दिसता की मेजॉरिटी आपले वाटेन आसा म्हणून. पूण तांकां एक सांगपाक सोदता, आयज गोंयभरांतले लोक जे आसा ते विटलेले आसा आनी हांगा कोण भलतेच खंयचे बस्तींतल्यान वोटींग घेवन जिखोन येवन तुमी अशें म्हणपाक लागता की बाबा मेजॉरिटी लोकां कडेन रावतली. म्हणल्यार तुमी इंदिरानगरा वांगडा रावतली, हो प्रश्न आसा. तुमी जे चिंबलाचे जे स्थानीक लोक आसा, जे मेजॉरिटी ट्रायबल बहुसंख्यक आसा, तेंच्या वांगडा रावची ना. हो आयज ताका म्हाका दिसता पार्टीन तेंच्या जो पक्ष तांचो म्हणटा की आमी ट्रायबला वांगडा आसा आनी आमच्या जे हे रक्तान ट्रायबल आसा म्हणटा पळय, जे रक्ताचे ट्रायबल म्हणटा असले हांकां त्या पार्टीन ते विचारपाक जाल्ले की बाबा जे गोंयकार आयज हांगा बसलेले आसा, जे गोंयकार ह्या हेजेर विरोध करपाक बसलेले आसा, त्या गोंयकारांक आयज खरें म्हणल्यार तो टोमणो आसा की मेजॉरिटी लोक म्हणल्यार कितें म्हणल्यार सगळ्यांनी निवडून हाडला. जेन्ना जिल्ला पंचायतीच्या हे जालो तो कोणाकूय निवडून हाडूं तो सगळ्यांचो जाता आनी सगळ्यांक रिप्रेझेंट करपाचें आसता आनी तांकां रिप्रेझेंटेशन घेवन वचपाक जाय. सो हे जे आसा ते कळटा की बाबा हेंची सेटिंग जाल्ली आसा, तांकां भितूरल्यान कितें तरी गावल्लें आसा. निवडून येवन म्हाका दिसता पयले गिफ्ट जे आसा ते गिफ्ट हांगाल्यान गावला दिसता. सो ताका लागून ती हे नाटकां करता आनी ही जे स्टेटमेंट आसा ती काडलेली आसा. आनी अशे गिफ्टां जी म्हाका दिसता ते दोन्ही आमदाराकूय घाला आनी सरपंचाकूय घाला. कित्याक तो सरपंच आतां उलयत ना, तो कांय येत ना. सो हे गिफ्टां जी आसा ती गिफ्टां ह्या प्रशासन स्तंभ जावं युनिटी मॉल जो प्रायव्हेट कोण एजन्सी घेतलेले आसा तांकां एजन्सीचो तांकां मेळटा. पूण बिरेश बाब, जेन्ना मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी म्हणटा पळय तेन्ना कितें आसता, सापोर्ट करपी जावं आसता आनी ओपोज करपी जावं आसता. आतां हिंगा चिंबलान आमी तर इतलो तेंप पळयलो जाल्यार ओपोजूच करता सगळे, सापोर्ट कोणेच करूंक ना. जाल्यार तो मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटीचो प्रश्न येवपाचो सारकें. तेच सांगता तुका की मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी प्रश्नूच येना. कित्याक जिल्ला पंचायत जेन्ना तो सदस्य जाता तेन्ना तुजे सगळे सांगता हांव आमदार जालो, म्हाका कोण रुलिंगाचो ऑपोजिशनाचो असो कोण लागना, म्हाका सगळे लागता. सो ही रिस्पॉन्सिबिलिटी तिने घेवंक जाय आनी तेणें तशें उलोवंक जाय की बाबा लोकांनी आपणाक सांगला. उलो जेन्ना सगळ्यांनी मारलो, आमकां उलो मारलो, म्हाका पर्सनली कोणाक फोन मारून सांगना, पण जेन्ना व्हिडिओचे सगळ्याचेर येयले तेन्ना आमी येयले. सो हो जो उलो मारलो गांवचे 2 किलोमिटराच्या भितर तुमी आसा, तुमी येवन तांकां विचारपाक जाय कितें जालां, आमी उलयता, पक्षा कडेन उलयता, आनी कितें उलयता, सरकारा कडेन उलयता. हें तरी करूंक जाय आसलें. हें कोणाक करपाचें ना. कित्याक आयज तुमकां लोकांचें आयकोपाचेंच ना. इलेक्शना टायमार तुमकां मतां मागपाक वयता, तेचे पयलू कांयच करिना. सो हेतून क्लियर कळटा आनी लोकांनी चिंतपाक जाय. पळय बीजेपीचो जिल्ला पंचायत सदस्य असो म्हणटा मेजॉरिटी आनी मायनॉरिटी. सो हें चिंता
ह्यो मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटीचे डिफरन्स जे आसा हे आयज हेंच्यांनी क्रिएट करून दवरिल्ले आसा की तांकां बाकीचे पडलेले ना. सो हांव मागता परत एकदा तुमी सगळ्यांनी ह्या हंगर स्ट्रायकाक जो प्रोटेस्ट आमच्या चिंबल गांवच्या लोकांनी केल्लो आसा, नागरिकांनी केल्लो आसा, तांकां तेंको दिवचो. पण तिचे ते लास्ट टाइम कितें काबार करया ती गौरीक तिका 22 तारीख तिचे इलेक्शन जाले, मागीर 22 ते 24 तारीख पण ते इंदिरानगरचे ते मेजॉरिटी आहा पण त्यांच्या वांगडा एन्जॉय केले. एन्जॉय करतकर मागीर आमी सांगले 25 तारीख आमी घराणे घातले. 25 तारीख ते 28 तारीख परत ती बरी ना जाली. सो तिचे स्टेटमेंट काल दिला पळय ते सिरियसली घेवपाक जायना तुमी. ती बरी ना सध्या. तिका कितें आहा ते वखदां घेवन रुदलपा कडसून नाल्यार कोण पंचायती कडसून नाल्यार कोण तिचे आहा पळय ती. सो आमची जी फायट आहा हे जे व्हडले मास्टर माइंड रोहन खंवटे मागीर सीएम बीजेपी गव्हर्नमेंट हांकां तुम्ही प्रश्न विचारा. हांकां तुम्ही प्रश्न विचारा की हे जे चिंबोलकार आयज थंयसर बसला रक्ताचे ट्रायबल आणि बाकी बहुजन समाजाचे लोक हांगसर बसला, उपोशणाक बसला, रस्त्याचेर बसला, आपलो गांव वाचोवपाक, आपल्या आवयक वाचोवपाक आणि थंयसर तिथं काम चालू आसता, स्टे आसतना कोर्टाची चालू आसतना. आनी तुम्ही पळया तेन्ना ते फायर जालो बस फायर तेन्ना डीओपीक सस्पेंड केली तेन्ना. जाल्यार आतां हे जेन्ना डीओपीच्या ऑर्डरीचेर स्टे आसतना तरी पूण पंचायतीन एनओसी दिला तर डीओपी कित्याक बसला, तो बीडीओ कित्याक बसला? दोगांच्या ऑर्डरीचेर स्टे आसा आणि अजून ती कोर्ट चालू, अजून केस चालू आसा तरी पण काम चालू आसा. सो हांकां कोण सस्पेंड करतलो, हांकां कोण टर्मिनेट करतलो? सो हो प्रश्न तुम्ही माविन गोदीनेक विचारा, हो प्रश्न तुम्ही सीएमाक विचारा आणि हो प्रश्न तुम्ही रोहन खंवटेक विचारा. देव बरें करूं. कोण उलयता न्ही तशें उलयता उलय उलय. जशें की आयज आमचे MLA आमी सांगलेले आमचो MLA येतलो म्हणून आनी आमचो MLA आयज येयला. आमचो MLA विरेश बोरकर तुमी सगळ्यांक खबर आहा आपलो गांव राखपाक कसो भोंवता, आपलो गांव राखपाक कसो आवाज उठयता आनी आपलो गांव राखपाक तो एसेंब्लीन कसो झगडटा तो सगळ्यांनी पळयला तो. पूण सांताक्रूज MLA रुडॉल्फ फेर्नांडीस हेका आमी केन्नाच आयकोंक ना, तो केन्नाच हे सायडीन येवंक ना, केन्नाच एसेंब्लीन आवाज उठोवंक ना. हेजेर आमकां दिसून येता की होय शामील आहा आनी हेका आपणाचो वांटो ऑलरेडी पावला. आतां युनिटी मॉल कोणें एक क्वेश्चन घातलो, हो युनिटी कोणाचो? एक्चुअली हो युनिटी जावपाक आसलो आमच्या गोंयकारांचो, पूण आयज आमच्या गोंयकारांचो हो आयज युनिटी ना आनी आमच्या गोंयकारां मदें हे युनिटी मॉलान फूट घातलेली आसा. आमच्या ट्रायबल लोकांक हे त्रास करीत आसा. आतां ह्यो युनिटी मॉल सगळ्यांक खबर आहा इन चिंबेल जाता, पूण ऑन वॉट कॉस्ट? कोणाक त्रास करून? आमच्या गांवच्या लोकांक त्रास करून, आमच्या भुरग्यांक त्रास करून, आमच्या शेतकारांक त्रास करून, इतले लोकांक त्रास करून हो युनिटी मॉल आयज येता. आमच्या लोकांक हे बीजेपी गव्हर्मेंटान खास करून आमचे ट्रायबल लोक, आमचे ल्हान समाजाचे लोक हांकां त्रास करून आयज हांकां आयज रस्त्यार हाडला, हंगर स्ट्रायकार हाडला आनी अशें आमचे आख्खे गोंयभर लोकांक त्रास करीत आसा. पयले हे पांयान त्रास करूंक लागले, कुरका त्रास करूंक लागले, बांबोळे, नावशे, हे आतां हांव फकत तिसवाडीचे उलयतां, चिंबल तशेंच काकरा, दोनापावल, कारांजले, वैत्यान, हे फूल तिसवाडीचे ट्रायबल लोक हांकां आयज त्रास करीत आहा. ते सायडीन कुंभारजो आहा, दुसरे बोमा. आतां ट्रायबल लोकांक त्रास करीत आहा, ट्रायबल लोकांक हे डिस्प्लेस करूंक सोदता. आमच्या MLAन आतांच एक बरो इम्पॉर्टंट पॉयंट मारलेलो, हे एक षडयंत्र आहा. हे षडयंत्र कित्याक? जेन्ना MLAन एसेंब्लीन एक क्वेश्चन मांडलेलो, ट्रायबल एरियाज नोटिफाय जाला काय ना आनी ट्रायबल एरियाज हे नोटिफाय जातले ओ ना. आनी तेन्ना एक आन्सर मेळ्ळो आमकां एसेंब्लीन की हिंगा ट्रायबल एरिया कमी आहा म्हूण तेका लागून हो ट्रायबल एरिया नोटिफाय करूंक जायना आनी पॉप्युलेशन कमी आहा म्हूण ट्रायबल एरिया नोटिफाय करूंक जायना म्हूण. आयज जे भाशेन आयज गोंयांत चलता हे भाशेन आमकां दिसता सिन्स लिबरेशन हिंगा कोणूय आसूं, तो काँग्रेस आसूं नाल्यार BJP आसूं, तांकां हे ट्रायबल एरियाज केन्नाच नोटिफाय करूंक नाका आसले आनी हांकां आयज ते डिस्प्लेस करता. ट्रायबल लोकांक हांव एकूच सांगूंक सोदता, आमचे जे कोण ST भाव आनी OBC जे कोण आसतले, आमचे जे OBC लोक आहा, आमकां सेंटरसून स्कीम्स येता, ट्रायबल स्कीम, ST SC स्कीम येता. आयज जरी तर एक गांवांत जरी तर तितलो सायजेबल पॉप्युलेशन ना आनी तेय तुमकां सांगता एलिक्यून आमकां कितें आन्सर येयल्लो, तेंच्यांनी म्हणलें वी आर नॉट नोटिफायंग द ट्रायबल एरियाज बिकॉज वी आर गिविंग स्कीम्स, ट्रायबल स्कीम्स टू द पीपल ऑफ गोवा, जे कोण SC ST आहा.
फाल्यां जोरी तर बिकॉज ऑफ द सायजेबल पॉप्युलेशन तितलो पॉप्युलेशन ना पूण स्कीम मेळपाक तितलो तरी पॉप्युलेशन आहा. फाल्यां जोरी तर हे ट्रायबल लोकांक हे डिस्प्लेस करीत रावले आनी ती पॉप्युलेशन ट्रायबल पॉप्युलेशन ते एरियान कमी जायत रावले तेन्ना आमकां हे ट्रायबलाचे स्किम्स मेळचे ना. गोंयकार जे गोंयकार जे आमी म्हणटा आमचे आदिवासी लोक आमचे रक्ताचे ट्रायबल्स तांकां हे स्किम्स गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळचे ना. आनी हो एक इम्पॉर्टंट सारको इम्पॉर्टंट पॉयंट हे आमचे ट्रायबल लोकांनी नोट करूंक जाय. ताका लागून आयज जेन्ना आमी मागता, जेन्ना अजय मागता, जेन्ना चिंबोलचे आमचे ट्रायबल लोक मागता तुमी तेको दिवचो म्हूण, तुमी हे सगळे चिंतून हे आमचे ट्रायबल लोकांक तुमी तेको दिवचो. कित्याक आयज जरी तर तुमी डिस्प्लेस जातले आनी तुमी कमी तुमची संख्या कमी जायत रावतले हिंगा आनी कसले व्हडले व्हडले बिल्डिंगां येतली. आतां फॉर एक्झाम्पल कोरमळे बिल्डिंग हाडूंक सोदता ते तितून ट्रायबल लोक कांय आसचे ना ते बिल्डिंगेनी. तितून मागीर पॉप्युलेशन कोणाचो वाडटलो. हे जे कोण दिल्लीकार आहा पळय, हे जे कोण दिल्लीचे नाल्यार आनी कोण युपीचे हे सगळे कोण हाय प्रोफायल लोक आसतले आनी बिल्डिंग तेंचे बिल्डिंगेन रावतले तेंची संख्या वाडटली आनी आमच्या ट्रायबल लोकांची संख्या देंवतली तेन्ना आमकां हो खूब त्रास भोगतलो. सो मागता लोकां कडेन 4 तारखेर ही एक महासभा आसतली आमचे चिंबोलकाराचे आमचे चिंबोल लोकांचे आदाराक येवचे. तशेंच जे भाशेन आमी जाणा जेन्ना पांयान ह्या गांवांत आमचे एसटी एरिया त्या गांवांत एक संकट येयल्लो आनी आमच्या MLAन आनी आमी आमच्या गांवच्या लोकांक आमी आपयल्ले तेन्ना आमचे चिंबोलकार आमी जाणा ते कहे आमचे आदाराक येयल्ले. तशेंच कोरमळेचे लोक कहे आमच्या आदाराक येयल्ले आनी दुसरे वाठारांतले एसटी लोक जे कोण आसले ते आमचे आदाराक येयल्ले. तशेंच मागता हे पाटी 4 जानेवारी 4 तारखेर सगळ्यांनी येवचे एट 10:30 धांक हो महासभा स्टार्ट जातले. मागता मोठे संख्येन सगळ्यांनी येवचे, ट्रायबलूच न्हू आख्खे गोंयचे. कित्याक हो गोंयचो इश्यू, हो एक गोंयचो विशय. कित्याक आयज आमचे डिस्ट्रक्शन चालू आहा. डेव्हलपमेंट BJP डेव्हलपमेंट म्हणटा पूण आयज फकत डिस्ट्रक्शन चालू. सो मागता सगळ्यांनी 4 तारखेर धांक येवचे. थँक्यू.